दिवाळी आयली म्हणटकच उमळशीक लागता ती दिवाळी अंकांची. एक एक करून सगळे दिवाळी अंक गोंयांत पावल्यात. तांचेर लोकांच्यो उडयोय पडपाक लागल्यात. दर्जेदार कविता, विचार प्रवर्तक लेख आनी खुमासदार विनोदी कथा असो साहित्याचो नजराणो घेवन हे अंक येतात. पूण कितें फरक पडला पयलींच्या अंक आनी आतांच्या अंकां मदीं? साहित्य बदललां, वाचक बदलला काय फक्त अंकाचो प्रेसूच बदलला? पळयात खासा रिपोर्ट. पणजेकारां खातीर वर्षा बूक स्टॉल म्हणल्यार सदची गजाल. भाटे म्हऱ्यान वचपाचें आनी पेपर, साप्ताहीक, मासीक घेवन येवपाचें. दिवाळी आयली म्हणटकच दिवाळी अंकाच्यो ऑर्डरी दिवपाच्यो. आतांय तांणी स्टॉला भायर दिवाळी अंक मांडून दवरल्यात. साहित्याचो फळार घेवन येवपी हे अंक. तांकां जशी वैभवशाली परंपरा आसा तसोच नव्या प्रश्नांचो ध्यास आसा. कितें बदललां काय इतल्या वर्सांनी? किमतीन मातसो फरक म्हणजे बरोचसो फरक पडला. पयलीं जे 40-50 रुपयान बरो अंक मेळटालो तो आतां 150 सकयल मेळना. त्यामुळे कदाचित कॉपीज मातश्यो कमी जाल्या, पूण हें तशेंच आसा. बिझनस तसो आसा, खप जाता, अंकाचो खप जाता. एक 20% फॉल आसा, पूण आमचो बिझनस तसोच जाता. मात पिळग्यो बदलतात तसो वाचकांचो चॉयसय बदलता. वामन बाबान हें संक्रमण पळयलां. ताचे विशीं ते बारीकसाणेन सांगतात. पयलीं साहित्याचे अंक चड खपताले, पूण आतां ते अंक कमी जावन दुसरे विनोदी किंवा रहस्य कथा हे अंक चड खपूंक लागल्या. कारण वाचनाचे मातशे जरी आमकां परंपरा असली तरी टेस्ट ही बदलल्या. त्यामुळे साहित्याचे कमीच खपता आणि लायट रिडींग चड खपता. साहित्याचो दर्जो बदलिल्लो ना. अंकांची संख्याय वाडल्या, बरोवपी वाडल्यात. आवाज आसूं, दिपावली आसूं वा मार्मीक, तो नॉस्टाल्जिया सांबाळत नवे पिळगेच्या नव्या आव्हानां वांगडा हे अंक नवे पावल घालत आसा. तर आता आम्ही उलयले वामन भाटे यांच्याकडे. त्यांच्याकडल्यान उलोवन कळ्ळें की दिवाळीचे अंक म्हारग जाल्यात, पूण तरी आसतना लोकांची उमेद कमी जावंक ना वाचपाची. तेच प्रमाण आता लायब्ररीनी, सगळ्या लायब्ररीनी दिवाळीचे अंक मेळटात. तर लोक जांकां खरेदी करपाक मेळना म्हारगाय जाल्ल्यान ते लायब्ररीनी वचून हे बूक मुजरत वाचतात. प्रुडंटा खातीर प्रज्योत पेडणेकारा वांगडा हांव स्नेहा सबनीस. वास्कोच्या टिळक स्टेडियमार हे वर्स सोंपता मेरेन आय लिगाच्यो मॅची फ्लडलायटीच्या उजवाडांत जातल्यो अशी शक्यताय आसा. पूण शुक्रारा सावन डबल शिफ्टीन काम जाल्यारूच हें जावंक शकता. सध्या 10 दिसांनी काम फाटीं चलता अशें एसएजीचो कार्यकारी संचालक एल्विस गोम्स म्हणटा. ब्रेस्तारा एल्विसान स्टेडियमाच्या कामाची पळोवणी केली. Some few changes particularly for media. We have decided to establish a media center here on the east side, and exclusively for media with a glass, because media cannot be accommodated on the west side. It's chock-a-block. There is no room space available on the west side because this being a very small stadium, all the facilities cannot be accommodated on the west side. And secondly, only these two main gates will be from the east will be operational for public. One gate will be only for media access and official access. I think it's quite sufficient because the east side capacity is about 2,500, so two gates are more than sufficient for the east side. Besides that, the work is going on, as you see, and a slight delay. I've seen that there is a slight delay. That is particularly due to the Diwali coming in between and the labor force. You know how it is. They have gone, they have not come back, and expected tomorrow, and tomorrow onwards they have assured me they'll go into 2 shifts to make up for the lost time. We are behind by about 10 days, I can say. The total time given to the contractor is 75 days, but there was an understanding that he would execute the work completely within a period of 60 to 65 days. From what I foresee, it may take 75 days, but nonetheless we are hopeful of getting a better facility. Matches will be started here. Yes, matches will be started here under floodlights. तुमकां ह्यो खबरो चुकल्या आसत जाल्यार आमच्या www.prudentmedia.in वेबसायट वा ट्विटर अकाउंट प्रुडंट गोवा वा www.facebook.com/prudentmedia ह्या फेसबूक अकाउंटाचेर मेळटल्यो. इतल्यान खबरांची हांगाच सोंपता. वयत रावत प्रुडंट.
नमस्कार. तुम्ही पळयतात प्रुडंट. यू आर वॉचिंग प्रुडंट.